Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. बाबू माझ्या वाड्यार येऊन काल एक उद्घाटन केले. आमच्या माननीय डेप्युटी सीएमान काल येऊन एक शेडीसाठी उद्घाटन केलं. खरंच बरं वाटलं. काहीतरी एक बरी गोष्ट केली. धन्यवाद आमच्या डेप्युटी सीएमान. जी फाईल एका महिन्यात पास करून आमच्या वाड्यासाठी त्यांनी दिली शेड करून परत एकदा धन्यवाद म्हणतो. पण खरेच अशी शेडी एका महिन्या भितर पास जातच काय? कित्याक देवसान आणि बऱ्याच ठिकाणी कोरगांव वर्षानुवर्ष फाईल पेंडिंग असत. पण माझ्या घराकडची इतली फास्ट झाली. सो त्रिवार धन्यवाद आमच्या डेप्युटी सीएमा. असाच काम सगळीकडे कोरगांव आणि पेडण्यां कॉन्स्टिट्युशन करात. तो डेप्युटी सीएमाचो समाज एकाच समाजाचे असत. कोरगांव आमचो समाजाचो एकच वाडो आसा. मी तरी कधी म्हाका आठवना तो कधी आमच्या वाड्यार येयलो तेणी काहीतरी डेव्हलपमेंट केली काय केला किंवा येऊन भेट दिली. जर तो कोणाच्या घरांनीच जावना जाल्यार ताका कोणाचो भाव कोण तो सांगा कसा कळतला? ह्यो जर आमच्या मदीं तो इल्लोलो जाल्यार ताका कळतला आसला. म्हाका इतला सांगूचा आसा आमच्या डेप्युटी सीएमा, तुम्ही कोणी काय सांगतात ते ऐका नाका. पहिल्यांदा खात्री करात आणि मगेर बोलात जेणेकरून तुमका असो विरोध जावचो ना. जर माझ्या वाड्यावयली इतली कामां फास्ट जाता जाल्यार संपूर्ण पेडणे कॉन्स्टिट्युशनची बाबू ह्यो फक्त आश्वासनां दिणारोच जाला ह्या सगळ्यांक खबर आहा आणि खोटाय बोलता ह्या तर सिद्ध जालेला आसा. तो इलेक्शनाच्या खातीर फास्ट कामां करता अशें दिसता तुमकां? असू शकता इलेक्शनासाठीच करता असतलो. तो माझ्या घराजवळ जर येऊन करता आणि एक चांगली गोष्ट झाली. तो बऱ्याच जणांना सांगा तो मडगाव रावता पण त्यांनी याक म्हटलं जर माझ्या घराकडला आणि तो भाव म्हणजे मी कोरगांवचा आहे त्यांनी सिद्ध केला असा झाला. मी सध्या इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट ह्या हिशोबान चलतो. मी बऱ्याच वेळा सांगले अजूनही सांगते मी सध्या इंडिपेंडंट हा आणि माझो खंयच्याय पक्षाशी संपर्क जावंक ना. सध्या माझो गाव असा माझे पेडणे ठरयतला मी खंयचो पक्षान जावचा म्हणून. आयज राजन कोरगांवकार सरांचो ताका भंय जाल्लो आसा म्हणून त्याच्या खंयतरी एका म्हयन्यान ही फायल पास जाल्लेली आहा आनी देवसान अशा देगे 4.5 वर्सां जाली थंय फायल पेंडींग आहा त्याची खंयतरी हें ना. गांधी तिरार थंय नाल्ल फोडून गेला थंय भाशणां ठोकली अशें आनी तशें थंय काम ना. ती पयलीं कामां कर न्हू ती कित्याक बेश्टे नाल्ल ते डिकीतले नाल्ल कित्याक सोंपयता? नाल्ल फोडून पेडणेकार पिशे ना. नाल्ल फोडटले जितली तूं कामां करतले पळय पयलीं पेंडींग आहा ती कर मागीर नवीन नाल्ल फोडया ते. हांव मागता तेजे कडेन ती पेंडींग कामां आहा ती पयलीं कर मागीर फुडले